सुरू केली। आमची सगळी जुनी पिढी जी आसा तांचें शिक्षण ह्या मराठी शाळांतल्यान जालें। लिटरसी रेट खूब वयर आयली। तांच्या नंतर शशिकलाताई काकोडकर ह्यो मुख्यमंत्री जाल्यो। तांणी 200-250 शाळांची भर घातली तातूंत। म्हणजे साधारण शाळा 1200 सुमार जाल्यो किंवा ताज्याकूय जास्त। जुनार रेकॉर्ड जो आसा तो अवेलेबल ना। कोंकणी शाळा ह्यो मागीर आयल्यो माध्यमांतल्यान। मदीं फ्रांसीस सार्दीन आशिल्ले तेन्ना तांणी काही शाळा ज्यो आसा ह्यो इंग्लीश मिडियमांतल्यान सुरू केल्यो। खरें म्हणजे गव्हर्मेंटाची पॉलिसी आसूंक शकना पण केल्यो तांणी। आनी आतां लक्षांत येता की गेलीं काही वर्सां म्हणजे ताका आतां उतरती कळा लागलेली आसा सरकारी शाळा। प्रायवेट शाळा ह्यो सुरू जाता। ज्यो प्रायवेट शाळा मराठी सुरू जाता त्यो मराठी शाळा व्हॅक्यूम भरून काडटा। सरकार सारक्यो चलयना, सरकारी शाळा सारक्यो चलना म्हणटूच मराठीक ना जाल्यार खंय ग्रावंडूच ना अशें जातलें म्हणून प्रायवेट शाळा आज तो स्पेस जो आसा तो भरून काडटा। ते दोशी ना, सरकार फेल जाला हाज्यामुळे तो रोल जो आसा तो प्रायवेट शाळा करतात अशें म्हजें म्हणणें। त्यो शाळा ज्यो आसा त्यो चलना ताज्या खातीर तरेतरेची निमतां ताज्या कडेन जबाबदार आशिल्ले लोक सांगतात। ते आतां निमतां सांगतात ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमची थोडीशी हें आसा। मागीर खरी कारणां जी आसा ती टिचर ना। म्हणजे मदीं मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री आसतना ताका चर्चेल आलेमांत प्रस्न विचारलेलो कितले टिचर कमी आसात काय म्हणून हातूंतल्यान। ताणें त्या वेळाचेर सांगिल्ले 560 टिचर कमी आसात म्हणून। म्हणजे त्या वेळार शाळा ज्यो चलताल्यो तांकां टिचरूच नाशिल्ले। आतां हालीं नवीन गव्हर्मेंटान 142 टिचरांचो अपॉइंटमेंट घेतलो आनी ताका 2 वर्सां लायली रिक्रूट करपाक। तोपर्यंत शाळा कमी कमी जायत आसा न्ही, पडत आसात त्यो शाळा। तर ह्यो डेफिशियन्सीज ज्यो आसा ज्यो तातूंत कोण इंट्रस्ट घेना हें खरें कारण आसा। तें कारण हांव कित्याक फोकस करतां ताजें कारण विद्याभारती गोवा ही संस्था जी आसा जी 25 वर्सां काम करता गोंयांत शिक्षण क्षेत्रांत, तांणी अश्यो मनोहर पर्रीकरांच्या काळांत बंद पडणाऱ्यो 50 शाळा तरेतरेच्या संस्था मार्फत ताब्यांत घेतिल्ल्यो, आपल्या कडेन घेतल्यो आनी ताजें संचालन विद्याभारती गोवान केल्लें। आनी अजाप म्हणजे जी संख्या 2 आनी 3 आशिल्ल्यामुळे बंद करता अशें पर्रीकर गव्हर्मेंट म्हणटालें, त्या शाळांची संख्या 50, 80, 83 ऑन एन एवरेज 50 अशी 5 वर्सांनी कशी जाता। आमकां एक पयसो गव्हर्मेंट दिनाशिल्लो, भीक मागून आमी पयसो गोळा केलो ह्यो शाळा जगोवपाक जाय म्हणून। इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां गव्हर्मेंटान दिवं ना। आमकां ज्यो शाळा आशिल्ल्यो ती जागाच वापरपाक दिली आनी 5 वर्सांनी ह्यो शाळा नुस्त्यो चल्ल्यो न्हय, टिकल्यो न्हय, फुल्ल्यो त्यो शाळा। त्यो कश्यो फुलोवंक शकता एखादी प्रायवेट संस्था? म्हणजे जर चलना तुमचे कडेन, त्यो पडत जर आसा जाल्यार तुमी प्रायवेट संस्था कडेन दिया न्ही त्यो चलोवपाक। मराठी शाळा बंद पडप हांगाच्यो ज्यो आसा मातृभाशेंतल्यान हो केवळ शाळा बंद पडणे न्ही, तो मोठो मेजर कल्चरल लॉस आसा ह्या गोंयांत। कित्याक ही सांस्कृतीक केंद्रां अशें मानलें वता मातृभाशेचीं आनी त्यामुळे ती टिकपाक जाय। म्हणजे गव्हर्मेंट ना तें जायना, तें अमकें जाता, ती पडटा। त्यो बंद शाळा आतां आमी कोणाक तरी हें करपाक दितले, अमकें काडपाक दितले, हेंच गव्हर्मेंट उलयता। ऑफिसर उबो रावना।